भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आयच्या दिसा आज आमी देवाक अर्घ दिवया. एक नवो दीस ताणें आमकां फावो केला. एक नवो अवकाश संपूर्ण दीस पळोवनचो आमकां फावो केला. त्या लागून काळजात थावन आमी ताका अर्घ दिवया. अख्खी रात आमकां ताणें राखल्या खातीर आमकां सांबाळल्या खातीर काळजात थावन आमी ताका अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाचनो कॅटकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च CCC 2697 एक बरें स्टेटमेंट आसा. एका सांतान केल्ले सेंट ग्रेगरी नांवाच्या सांतान केल्ले एक अशें स्टेटमेंट आसा. आमचो स्वास घेवच्या की चड आमी देवाचो उगडास करूंक फावो. आमी जे कितें स्वास घेतात ताचे की चड आज आमी देवाचो उगडास काडया. कित्याक आमकां जोब चॅप्टर 33 वर्स 4 जोबाचें पुस्तक 22:3-4 सांगता. कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान म्हाका केला. सर पोदवेदाराचो स्वास म्हाका जिवंत दवरता. सर पोदवेदार देव आमचो रचणार आमचो पोसणार ताज्या स्वासान आमकां जिवीत दवरला. त्या देवा लागून आज आमी अर्घ दिवया. आमचो उजवो हात आमी वयर बारया. जण एकली त्या देवाक आमी उलो मारता आसतना तोच देव आमचो तारण जावन आसा. त्या देवा कडेन उलो मारून जण एकली म्हज्या फाटल्यान आयजाया चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हज्या फाटल्यान सगली त्या देवाक आमचे काळीस आमचे जिवीत आमचे मोन समर्पित करून त्या देवाक आमी उसारून म्हज्या फाटल्यान सांगा. वही देव मुझे तारण. वही देव मुझे तारण. वही देव मुझे तारण. वही देव मुझे तारण. हांव ताचेर विश्वास दवरता. हांव ताचेर विश्वास दवरता. हांव ताचेर विश्वास दवरता. हांव ताचेर विश्वास दवरता. आनी हांव केदींच भियोनचो ना. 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 वही देव मुझे तारण. वही देव मुझे तारण. हांव ताचेर विश्वास दवरता. हांव ताचेर विश्वास दवरता. आनी हांव केदींच भियोनचो ना. आनी हांव केदींच भियोनचो ना. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. आज तू जा म्हजो तारण. आज तू जा म्हजें तारण. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. आयच्या दिसा
आयच्या दिसा म्हाका तुज्या बेसवांनी भर, म्हाका तुज्या बेसवांनी भर, म्हाका तुजे कुरपेन भर, म्हाका तुजे कुरपेन भर, म्हाका तुजे सक्तेन भर. म्हाका तुज्या सक्तेन भर. म्हज्या मोगाचनो, आतां आमी देवाचे उतर आयकूंक आमी आयते जावया. आमचे मदें आसतलो डिकन फ्रेडरिक. मुखले मागणे, मुखले देवाचे उतर आमचे मदें ते शेअर करून मुखारसून व्हरतले. Cristo dei mogacano. Proverbs chapter 21 verse 31. Proverbs chapter 21 verse 31. गोड्याक झुजच्या दिसाक आयतो केला, पूण जैत सरस्वराचे. गोड्याक झुजच्या दिसाक आयतो केला, पूण जैत सरस्वराचे. 2008 विशयंत पेनिसिल्वानिया अमेरिकेच्या ह्या जाग्यार एका गोड्यान, ताचें नांव आसलें विनिंग ब्रू, ह्या गोड्यान 43.97 किलोमिटर्स मायल्स पर आवर ह्या वेगांत एक रेकॉर्ड केलो. म्हळ्यार 1.5 मैल 1 मिनीट 10 सेकंडांत ह्या गोड्यान क्लिक केलें. आनी हें वर्ल्ड रेकॉर्ड. इतलो फास्ट गोडो येदोळ जावंक ना. गोडो जावन आसा एक जजाची निशाणी. जशें गाडाव कालतेपण आनी सेवाची निशाणी, तशें गोडो जजाची हंकार आनी गर्वाची एक निशाणी. Psalm 3 verse 8. सरस्वरा थंय आसा तारण, तुजे परजे थंय तुजें आशिर्वाद पडूं. जर तर देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार खंडीत जावन आमकां जैत व्हरूंक साध्य आसा. देव आमच्या थंय ना जाल्यार खंयच्या तरांनी जैत व्हरूंक साध्य ना. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 20 वर्स 4. कित्याक सरस्पर देवच तुमच्या दुस्मानाच्या विरोध झजतलो आनी तुमकां राखतलो. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. मनशांक ताच्या तांकी वरती ताळणी येदोळ येवंक ना. देव विश्वासी. मनशाच्या तांकी वरती ताळणी येवंक तो सोडिचो ना. आनी ताळणी आयिल्ल्या वेळार ताका जैत व्हरूंक उपाय आनी तिर रावंक गटाय दितलो. खंयच्याय घडी आमकां सांगूं जायना गे म्हज्यो आनी ताळणे वयर जैत व्हरूंक जावंक ना म्हूण सांगूंक साध्यच ना. कित्याक देवाची कृपा आमचे थंय हर एका घडी आसता. आमी पातक केलें जाल्यार आमच्या पातकांतान उठोवंक तो आमकां कृपा दिता. Acts of the Apostles chapter 13 verse 22. येसुचो पूत दावीद म्हज्या मना सारको मनीस, म्हजी अपेक्षा तो जारी करतलो. I have found Jesse son David after my own heart. ताणें पातक केलें जाल्यार तो खालतो जालो देखून देवाचो मोगाचो जावंक पावलो. Luke chapter 18 verses 10 to 14. दोग जाण तेंपलाक मागण्या करूंक गेले. एकलो फारिझेव आनी दुसरो सुंकागार. त्या फारिझेवान कितें म्हणलें, हांव लुटकार, अन्यायकार, प्रद्योदार न्हय. हप्त्यांत 2 बटी उपास करता. दांत 1 वांटो फाटीं दिता. हें सारकें. पूण ताका गर्व आसलो. ताणें केल्ल्याच्या कर्तव्यांक ताका गर्व आसलो. पूण सुंकागारान वयर समेती पळोवंक ना. अर्द्याक बडोवन म्हणलो, देवा म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. अर्द्याक बडोवन म्हणचें म्हळ्यार कृपा मागची, माफी मागची, पातकी म्हूण वळखोवचें. आनी घरा वतना आमी जाणाव कोण बऱ्या मनान घरा गेलो हें जेजूस सांगता. कित्याक जो कोण खालतो जाता तो वर्तो जातालो आनी जो कोण वर्तो जाता ताका देव खालतो करतलो. James chapter 4 verse 6 and first letter of
Peter chapter 5 verse 5. James chapter 4 verse 6 अशें सांगता की गरव्यांक तो मुखार करता पूण कालत्यांक तो कुरपा दिता. आनी फर्स्ट लेटर चॅप्टर 5 वर्स 5 पेद्रूचे फर्स्ट लेटर चॅप्टर 5 वर्स 5 अशें म्हणटा गरव्यांक तो पयस करता आनी कालत्यांक तो दाया दाखयता. कोणी तर मनीस जैत वरयचे जाल्यार कालतें जाल्ल्या शिवाय तो जैत व्हरूंक साध्य दिसना. कित्याक जंयसर खंयसर गर्व आसा थंयसर देव आसना. सायबिणीच्या गुणांत एक वर्तो गूण आसलो कालतेपण. ती जाण आसली देवाची माय जाता म्हणून जेजूची आवय जाता म्हणून कळलेल्या उपरांत ती कालतीच आसली. अखेर पर्यंत ती कालतीच रावन रावली देखून देवाची कृपा तिचेर सदांच आसली. आमचे थंय मोगाचें न्हू. जर तर आमकां जैत वरयचें जाल्यार खास करून पातकाच्या वयर ताळण्याच्या वयर जैत वरयचें जाल्यार आमी कालते जावंक जाय. कित्याक आमच्यांच आमकां कांयच करूंक जायना. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21:31 म्हणटा की गोड्याक जजाच्या दिसा पासत आयतो केला. म्हळ्यार एक विरोधी आमचे वैरी सदां काल आमच्या वयर जज माडूंक तयार आसात. खंयच्या घडयेक आमी एक रिलॅक्स जावचें न्ही. पूण जैत सरस्पराचें म्हळ्यार सरस्पर देव आमच्या थंय खेदाळाय आसा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 संवसाराचेर हांवें जैत वेलां. म्हळ्यार आमी संवसारांत आसा हें खरें पूण संवसारांत आसचें वायट आपासत जेजून आमच्या खातीर जैत वेलां. देखून कोण जेजूचो फाटलाव करता तो खरें जावन जैत व्हरता. आमी सदां काल मोगाच्यान सदां सर्वदां आमी दिसान दीस आमी मागणें सुकोवंक नजो. कित्याक खंयच्या दीस आमी मागणें सुकयलें त्या दिसा आमचो वैरी मुखार येतलो. आमचे वयर ताका एक ताचो भाव आमचे वयर तो घालतलो. एक जोरलो ताचे मुखले 2 मिशे गेले जाल्यार गई सगळो तो जोरलो भितर रिकता गई. तशेंच आमी जर तर आमच्या वैरीक आमी एक इल्लोसो जागो दिलो जाल्यार तो सगळोसो आमच्या भितर येता आनी राज्य चलयता. देखून सुरवेरीस आमी ताळणी येतानाच आमी मागोवंक जाय आनी ताळण्याच्या वयर आमी जैत व्हरूंक जाय. जशें एक ल्हानशें एक जम म्हणटात त्या जमाक आमी जागो दिलो जाल्यार ते जम व्हड जाता आनी ती कीड जाता आनी ती कीड आमच्या कुडींत सरता. देखून आमी कितें करूंक जाय तें जम येतानाच आमी तें एक ताका जागो दिवंक नजो. घरांत झगडें जावचें कशें मोगाचें न्हू. ल्हानशें एका कारणा खातीर एक दुबाव ह्या कलेक सडून जाताना मागीर आमचें इगो म्हणटा आमी एक आमचो गर्व हांकार आमकां मुखार येता. कालतेपण येना. कालतेपण येनांतल्यान ताका काळन जाता गर्व येता. गर्व येताना देव आमचे थंय आसना आनी आमी जें कितें सांगता हांव रागार ताचे निर्णय चुकता. देव केदळे आमकां राग येताना आमी खंयचोय निर्णय घेवचो न्ही. कालतेपणान आमी तें चर्चा करूंक जाय या आमी एकामेकां उलोवंक जाय आनी ताचे परिहार करूंक जाय. वय जायते बटी आमी सदां रावतना आमी दिल्लें बसवणें आमचो उडास आसना. काजाऱ्या दीस एका दादल्यान एका स्त्रियेक बसवणी दिल्या मोगान आनी मायपासान रावतलो आनी रावतली म्हणून. पूण कितें जाता आमकां दिसान दीस काडटाना इल्लेशे कश्ट जातात आनी ते कश्ट येताना आमी आमचो दिल्लो तो उडास आसना. आमी एकामेकाक दिल्लो असो तो विस्वास आनी दिल्लो तो हे नपशेल वावस आमकां उडास हाडना आनी आमी देवाक विसरता. देवा मुखार आमी ते उतर दिला म्हूण आमी विसरता. देखून मोगाचें न्हू. हर एक फावटी घरांत आमकां झगडटाना ह्या उलण्या जाताना आमी इल्लोसो आमचो रागा वयर आमी कंट्रोल करया. कित्याक रागा वयर आमकां कंट्रोल ना जाल्यार आमच्या सगळ्या कुडीवर आमकां कंट्रोल आसना. आमच्या मोतीर आमकां कंट्रोल आसना. आमच्या काळजांत आमकां कंट्रोल आसना. आनी आमी कितें सांगता तें आमकां कळना. बुद्धवंतकार सांगतात केन्ना आमकां राग येता
त्या दाळा थोड्या घडया घेतर आमी पिशे जाता म्हळ्यार आमचे मोतीर आमी आसना अस्थीर जाता देखून राग आसतना आमी निर्णय घेवचो न्ही केदाळा रागांचो देंवता त्या दाळा आमी निर्णय घेवचो जाय आनी चड करून मोगाच्यानो आमी कालते जावंक जायचे एक दादलो बायलाचे कालतेपण आयकलो जाल्यार तांचो कांय हक मानना कित्याक एक बायल ताच्या बऱ्या खातीर खंयचें सांगता एक सोरो सोडीचे जाल्यार ती कितली सदान करता ताच्या खातीर मागता कित्याक लागून खर्च जाता म्हण न्हय खर्च जाता वय ताच्या वर ताची भलायकी पाड जाता म्हणून कित्याक दादलो चिंतना तशें तशेंच एके वटी बायलो तांचे सांबाळ चड जावंक आसूंक पुरो ते सांबाळ चड येता तांकां इल्लोसो गर्व येता हांव दादल्याचे की चड जडटां देखून हांवें सांगिल्लें दादल्यान आयकचें म्हणून तशें करनाकात मोगाच्यानो कित्याक दादलो तो ताका उणो सांबाळ आसा जाल्यार ताका मान दिवचो तुमी दिया केदार तुमी मान दितात तुमी देवाक मान दिल्ल्या भशेन कित्याक देवानच ताका तुज्या हातीन दिलां तशें गोवान आनी बायलेन समाधानान कालतेपणान दीस काडले जाल्यार सदां सर्वतान देव तांचे थंय आसतलो आनी देव आसतना जैत आसतालें ते दाळा गर्वाक अहंकाराक जागो आसतना कालतेपणाक जागो आसतालो कालतेपण आसतना देव आसतलो देवाचे आशिर्वाद आसताले आनी देवाचे आशिर्वाद आसतना आमी माया मोगान आसताले हांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. जण एकली आयच्या दिसा देवाक अर्घ दिवन ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचेर थंय हांव जियेता सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचेर थंय हांव जियेता सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सर पडटा लोकी कुशालाय सर सांगता काणगे सोम्या म्हाका सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. हॅलो ब्रदर गुड इवनिंग ब्रदर. म्हणजे धाडटो ताळ्या कडेन एक फॉल्ट जाल्लें बरें जाल्लें ब्रदर. सो तांकां खावंक आनी जेवंक कांय जायनाटलें
सो हांवें तुमचे कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें ब्रदर. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव आनी म्हजो धाकटो सदांच तें वाचून रिपीट करना आसलें ब्रदर. अचानक म्हणलें बरें तें फळ एक हप्त्या भितर गूण जालें. आतां तो बरो आसा ब्रदर. त्या देखून हांव धन्यदेवा अर्घ येता. तशेंच तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विन्संट. हांवें पिटिशन केल्लें दिव्यान मठ सेंटराक. म्हजी केस क्लियर जावन पुराय पयशे मेळचे खातीर. ते पुराय पयशे मेळून म्हजी केस क्लियर जाल्ल्या खातीर हांव जेजू कालजान अर्गान येता. अर्गान तुका सोमेजो सुती तुका वखणी तुका वैभव तुका सोमेजो. आतां आमी 5 देवाच्यो बसवण्यो सांगा तो उसार्या आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जिवीत आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, सासनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. मोगळा जेजू जायते बटी आमकां खंय थंय जैत मेळटाना आमकां गर्व येता, हांकार येता. आनी ते हांकार येताना आमी तुजो मोग करूंक विसरता. आमच्या पेलाचो मोग करूंक विसरता. आमीच व्हड म्हणून आमी चिंता. मोगळा जेजू तुज्या मुखार आमी कांयच न्ही. कालतेपणान तुज्या मुखार येवंक आमकां शिकय. तशेंच ते कालतेपणान आमच्या कुटुंबांत जावं दी आमच्या भुरग्यां मुखार, जावं दी आमच्या दुसऱ्या कुटुंबाच्या मुखार आमकां कालतेपणान जिवंक तूं एक कृपा दी. जितले आमी कालतेपणान जियेता तितलें आमच्याच कुटुंबाक बरें जाता. आमकां आमच्या मद्याक जर कालतेपण आसा तर तूं आमच्या मदें आसाय. तूं आमच्या मदें आसतना आमकां खंयचीय भिरांत ना. तूंचो आमकां राखताय. आमच्या दुस्मानाच्या विरोध तूं आमच्या तांच्या विरोध आमच्या खातीर तूं जस्ताय. आनी तूं आमच्या खातीर जसतना आमकां खंयचें बेना. मोगळ्या सायबिणी तूं हर एका घडये आमकां कळनातल्या वेळारी आमची मदत करताय हें आमी जाणाव. कित्याक काना शहरांत कोणी सांगनासतनाच तुवें तांची मदत केल्ली. तशेंच दीस आनी रात तुज्या देवदूतांक तूं धाडन आमची कुमो करता हें आमी जाणाव. देखून केदाय कळनासतना तूं आमच्या खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय आमच्या खातीर प्रार्थना कर. आनी जर तर तूं आमच्या सांगात आसाय, तूं आमच्या खातीर प्रार्थना करताय, त्या दाळ आमी केदाळे कालतें जाता. कित्याक तूं शेवट पर्यंत कालती जावन चल्ली. जशें तूं कालती जावन चल्ली तशें ती कृपा आमकां तुज्या पुताय जेजू कडच्यान मागून आमकां दी. हें आमी मागणें घेता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो सिराक चॅप्टर 10 वर्स 17. मनशाचे जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आज खंडीत देव आयच्या दिसा जे कितें आमी काम करता, जे कितें आमी वावर करता थंय आज आमकां जैत लाभयतलो. प्रत्येक थरान आज 2 पराच्या मागण्या वेळा 3 ते 4 वरां विशेष मागणे सगळ्या टिचर्सांक, मास्टर्सांक, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस, सगळ्या प्रोफेसर्सांक आनी विशेष तरान जायते टिचर्स, जायते धार्मीक सिस्टरांची ट्रान्सफर्स आसात ह्या दिसांनी. जायते तुमी कौजेलात जावंक फुरो, बिएलात जावंक फुरो, प्रत्येक तरान तुमचे पासत आज विशेष तरान मागणे आसतले. ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत, ताची दैवीक कृपा आज 2 परां 3 वरां ते 4 वरां आमी अनुभव करया. तशेंच मेच्या 29 तारखेर मे 29 बुधवाराच्या दिसा विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यांक, सगळ्या तरणाट्या खातीर आसतले. कित्याक ह्या हफ्त्यान जायते तरणाटे, जायते भुरग्यांची इस्कलां सुरू जावंचेर आसा.
जुनान जायते भुरग्यांचे इस्कला सुरू जावचेर आसात. विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां पासत सगळ्या तरणाट्यां पासत आसतले. प्रत्येक थरान जायते तरणाट्याचे रिजल्ट आयला, तांचे करियर कितें करचे कन्फ्यूज जाला जावंक फुरो. विशेष मागणे तुमच्या सर्वां पासत आसतले. जण एकली खळान आसतना ह्या मागण्यान भाग घेवया आनी ती सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्लेरा, मँगलोर टावन. म्हज्या न्हवऱ्याक अपेंडिक्स ऑपरेशन आसलें. ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें. हांवें मागोवंक सांगिल्लें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक. हांवें पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें सदांच मागतली आनी तुमी ताच्या खातीर मागल्या खातीर हांव देवाकार देव बरें करूं म्हणटा. देवान केल्ले सर उपकाराक हांव अर्घा दितां. ताणें बऱ्या रितीन तेजें ऑपरेशन जावन तो आतां भायर गेला. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या उपकारांक अर्घा दिता. 5 वर्सां जावन आमी आमचें जाग्याचें रिकार्ड समाजावच्या खातीर आनी तें आमच्या नांवार जावच्या खातीर प्रयत्न करनासल्ले. पूण हर एक फावटी प्रॉब्लेम्स येतले आनी 2 वर्सां जावन हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतां. दनपारां सदांय 3 वरार हांव मागण्यार म्हजो जागो नांवार जावच्या खातीर मागतलीं आनी पिटिशन घाल्लें. म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें आनी आमी सदांय आंबोरी म्हणटना देवाचें उतर रिपीट करता आनी हांवें साक्ष दिता म्हूण बसयल्लें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हजो जागो नांवार जावन सगळें रिकॉर्ड सारकें जालां. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. ही म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. तशेंच साबार उपकार म्हाका ह्या मागण्यांत हांव मेळ्ळा. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी दिवन राखून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोयरतान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मागूंक सांगिल्लें म्हजे दुवे खातीर 12th एग्जाम बऱ्या तरान जावंक. ताजे कर्नाटक बोर्ड 12th एग्जाम बरे तरान बरें होवन बरें पर्संटेज घेवन आयलो म्हजें भुरगें. ताका हांव धन्य देवाक अर्घ म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्स द लॉर्ड. हॅलो ब्रदर. हांवें म्हजे भयणीक लागून पेटिशन घायलेलें ऑक्टोबरान. म्हाजी भयण चड सिरियस आसा म्हणून आनी डॉक्टरान आमकां कांयच सांगूंक ना. मागीर डॉक्टरान येवन सांगलें तेका पोटान जोडयो आसाय त्यो गांठ पडल्या म्हणून आनी तेका जाता तितले बेगीन ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून. आनी डॉक्टरान ऑपरेशन करून तें म्हाजी भयण बरे भाशेन सगळें जावन घरा आयली. घरा येवचे पयलें डॉक्टरान सांगलें तेका TB आहा म्हणून. TB. मागीर TB चॅकअपाक बी तेका व्हरतालीं हाडटालीं आनी मागीर डॉक्टरान सांगलें TB ना, तेजें सगळें नॉर्मल आसा. मागीर दुसरें केंस वयता म्हणून डॉक्टरान तेका सांगलें थायरॉयड आसा म्हणून. मागीर थायरॉयडाचो रिपोर्ट बी काडलो, ब्लड टेस्ट केलें. सगळें करून जातकच डॉक्टरान तेका एप्रिलाचे 5 तारखेर आतां डॉक्टरान सांगलें सगळें नॉर्मल आसा आनी तें बरें आसा. जेजूक हांव अर्घां दितां. जेजूक आनी ब्रदर तुवें मागलोलें आनी तुजे टिमीन मागलोलें पासत हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू ब्रदर. थँक्यू जीसस. आय लव यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया.